बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 69 13वी ओळ. Psalm 69 verse 13. सर्वेस्परा तुझे कृपेच्या वेळार हांव तुजे लागीं प्रार्थना करता. तुझ्या व्हड मोगान म्हाका आयक, तुझ्या विश्वासीपणान म्हाका पाव. वैमगचनो भोव पवित्र हप्तो हो जावन आसा. कृपेचो काळ होली वीक आनी आज बुधवाराचो दीस जावन आसा. जेजूक आमी लागीं सरया, ताचो मोग ताचें विश्वासीपण आमी नियाळया आनी ताची कृपा ह्या आराधनांत आमी मागया. गावया आमी गीत 823 पेज 31. जेजू मोगाळा कृपे सागोरा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा सोडवोंदारा आराधन तुका. पुण्या रूपार तूं लिपोन आसा. दैवीक तुझो मोग वाटून आसा. पुण्या रूपार तूं लिपोन आसा. दैवीक तुझो मोग वाटून आसा. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसा. पवी सांगा तुझो दिवून आसा. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसा. पवी सांगा तुझो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान सुमयात ह्या भोव पवित्र हप्त्यांत आमी आसा. ताजे सवय वेळ करसी ताका आराधन करया. तो आमचो एक सासरो आमचे खातीर खुर्सार मरोंक तो तयार जाल्लो. देवाच्या योजनाक ताणें खलती मान घाल्ली आनी आमचो बरो घोवळी, आमचो एकच सोमी आनी सडवंदार. ताच्या मोगांत आमी रावया. ताच्या विश्वासीपणाक आमी मान करया आनी ताका आराधन करया, नमान करया. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू, स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो. ओय सुम्या तूं सामचे जिणेचो एक स्तारो. सुम्या जेजू, सोम्या जेजू तूं गवळी बरो. तूं
आमचे जिणे सो एकच तारो जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका येसोड वंदना आराधन तुका येसोड वंदना येसोड वंदना आराधन तुका शिजुका आराधन करें हालेलुया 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 सुमे आराधन माननी महिमा तुका आमचे खातीर खुर्सार मरोंक तयार जाल्ल्या आमचे खातीर सुमया देवाच्या कुशेक अग्निमान घाल्ल्या खुर्साच्या मरणा पर्यंत विधेय जाल्ल्या कल्तो जाल्ल्या भोव सस्निकायेन भोव मोगान विश्वासीपणान सुमया मेळटा जेरुसलेमांत सुमया प्रवेश जावं सेवाचे योजना आमचे खातीर सुमया आपल्या हातींत तुवें घेतिल्लें सुमया तुका सामान तुका महिमा पळय आमचो सुमी कितलो बरो आमचो सुमी कितलो मोगाळ कितलो खलतो आनी सुस्नीक कश्टांती ताची सुस्निकाय आमकां उठोवन दिसता आयच्या पयल्या वचपांत इसाया प्रवादी प्रवाद करून सांगता सर्वेस्पराचो सेवाक म्हणून आमी ती उतरां वाचया ह्या घडये सर्वेस्पराचो सेवाक इसाया 50 इसाया प्रवादाचो ग्रंथ वचर 50 4 7वी वळ आमी घेवया इसाया 50 verses 4 to 7 म्हजे उपरांत तुमी म्हणा थकलेल्यांक धैर्य दिवचें थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना हांव फाटीं सरोंक ना म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजे पाट दाखयली म्हजे खाड ओडतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले केडण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें अकमानाची परवा करूंक ना देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा एक बोर आमचे दोळे आमी तांपी आमगाळ बाबा आनी भयणी सर्वेस्पराचो सेवाक जेजू आमच्या सडवणे खातीर मौन जालो सोंसणिकायेन सगळें सोंसलें आनी आमकां एक बरी देख दिली जिवितांत कितेंय आमच्या जिवितांत जाताना प्रत्येक तरान कश्ट येताना कशें सोंसणिकायेन सोंसुचें कश्टांचेर आमची दिश्ट आमी घाल कश्टांत आमी सांबडोवन थंयच उरनाशें देवाच्या आदाराचेर आमी कशें पातयेचें आनी देवाचो आदार घेवन आमी कशें मुखार वचूंक जाय आनी देव आमच्या आदाराक येता म्हणून पातये जाय म्हणून सुमयान आमकां देख दिल्या तो सुमी आमकां आदार दिता आमच्या कश्टान नश्टान सांगात दिता आमकां मेळटा बुसवण दिता आनी हें सगळें ताणें केलां कश्टान नश्टान आमी ताका स्तुती करी जाय आमी स्तुतेची जाय देखून सुमी हें सगळें आमचें थंय करता इदोळ आमचें थंय ताणें केलां विश्वासी तो जाला तर ताचो उपकार नियाळ ताचो मोग ताचें विश्वासीपण नियाळ आसा आमी स्तुती करया गावया आमी पुरबायचें गीत कश्टान जावं नश्टान जावं
पिडेंत भलायकेन जावं. सोम्या आम्ही तुझी स्तुती करता. B64 पेज 70 B64. नष्टान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासता देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कष्टान जावं नष्टान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासता देवाक स्तुती गीत आमी गायता. आयचो दीस मुखार येवंक अशें दी सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो भरतो. Yes, Lord. आमच्या स्तुते होगळा पाणी रास्तो करसो. आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो. आमचे स्तुते होगळा पाणी रास्तो करसो. खालच्या लोकांन केल्ली मागणी मोगान आयकोसो. परक्याक विधवी अनाथां गरिबां दयेन सदां सांबाळसो. परक्याक विधवी अनाथां गरिबां दयेन मोगान सांबाळसो. कष्टान जावं नष्टान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासता देवाक स्तुती गीत आमी गायता. वय कष्टान जावं नष्टान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासता देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. वय आमी अर्गां बलिदान भेटोवया. सोम्याक मांडटा तें सदांच खरी एका घडये आनी हर एका वेळा आमी ताका स्तुती करीत जाय म्हणून सोम्या आशा सोम्या अपेक्षिता आनी आमकां कृपा दिता. तर सोम्या बरी समी करया सगळ्या मरान काळजान ताका हरसिया. आपल्या सारक्या सुरपाये आमकां ताणे रचला. आपल्या सारक्या सुरपाये आमकां ताणे रचला. खाना जेवणा सदांनी आमकां ताणे पोसला. होय खाना जेवणा सदांनी आमकां ताणे पोसला. नितळ वारे हुंक्याक स्थाने दिला. नितळ वारे हुंक्याक स्थाने दिला. अजून पर्यां बऱ्या भलायकेन आमकां ताणे सांबाळला. अजून पर्यां बऱ्या भलायकेन आमकां ताणे सांबाळला. कष्टान जावं नष्टान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासता देवाक स्तुती गीत आमी गायता. नष्टान जावं नष्टान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासता देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. आमी कच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो. आमचे स्तुते होगळा पाणी रास्तो करसो. आमी कच्या स्तुतेच्या की देव तो भरतो. वय सोम्या आमचे स्तुते होगळा पाणी रास्तो करसो. भलत्या लोकांन केल्ली मागणी मोगान आयकोसो. भुरग्यांक विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळसो. परक्यांक विधवी
anatang garibam dayen matang samalso कितलो बरो सुमय आमचो मुगाळ भवान बनी मागीर हप्त्यान सुमयाचेर आमी एक दिश्ट भोव लक्षिल्ल्यान आमी घालता आनी आयचो दीस मागीर हप्त्याचो बुधवार जावन आसा आनी ह्या बुधवाराक एक नांव आसा गुढाचारी बुधवार म्हणून. गुढाचारी बुधवार म्हळ्यार आयच्या दिसाक संप्रदाया प्रकार कित्याक हें नांव दिलां जुदास निमान ब्रेस्तराच्या आदल्या दिसा म्हणजे आईच्या दिसा जेजूक दर्न दिवंक मांडणी चलयता आनी हे आमी आयच्या वंजलांत आयकता. मातेवस वंजला 20 आनी 14 वोळ जुदास प्रधान याजका सरशी वचून 30 नाण्या खातीर जेजूक विक्रीत करूंक मांडणी चलयता. पूण जेजू आयच्या वंजलांत हें उतर सांगता. मातेवस वंजला 20 आनी 20 आनी 4 वोळ मॅथ्यू 26:24 ताच्या मांडणे विशयांत जेजू हें उतर विचारता. कितें म्हणटा मनशापूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें पूण ज्या कोणा मुखांत्र मनशापूत पराधीन जाता ताका हाय काटा काटा. जल्मक सुतो नातलो जाल्यार त्या मनशा कितलें बरें आसचें. मोगाळ भाव आनी भयणी पळया जेजू हें उतर सांगता. जुदासा विशयांत वय पूण जुदासाचें नांव काडिना. जुदासाक ताका अपमान करूंक नाका. जुदास विश्वासघात करता म्हूण जाणा आसोनी ताका जेजून जेवणाक बसयला आनी जुदासाक आनी एक अवकाश करून दिता. जेजू जायते अवकाश करून दिल्लो जुदासाक. ताणें 12 जाणां शिश्यां पैकी एक जावन ताका विंचुल्लो आनी हो जुदास जेजू सांगतास आसुल्लो. ताचें असर्यां ताणें पळयल्यां ताचें उतर ताणें आयकलां. सुवार्ता प्रगट करता आसतना जेजून केल्लीं कामां जेजू कितें कशें देवाचें रास प्रगट करता सगळें पळोवन पूण मोगाळ भवानी मनी जेजू संगी तो नातल्लो. जेजू बराबर तो समका नातल्लो. बगार ताचें येवजन दुसरीच मांडणी करता. देवाच्या येवजनांत तो मुखार वचना पूण जेजू ताका जायते अवकाश करून दिता. आनी आतां आजय त्या निमाण्या जेवणाच्या आदल्या दिसा सयत निमाण्या जेवणार सयत जेजू जुदासाक बसयता. पूण मोगाळ भाव आनी भयणी जेजू सवें ताका समकोंक नाका. आमच्या आयच्या जिवितांत मोगाळ भाव आनी भयणी एक दिश्ट आमी घालया. आज सुमयाची देख आमी घेवया. सुमयाक पळोवया कश्टान कशें सोंसणीक तो जाला. कोणाय की अपमान करिना. आपल्या विंचलेल्या त्या जुदासाक सयत ताचें नांव तो काडिना. ताका अपमान करूंक नाका. आनी तो देव जाल्लो वय देव जावन मनीस जावन आयिल्लो. आमी चिंता सुमयाचे पाशांव केवळ ताका बंदी करन खुर्सा पर्यंत खुर्सार मात ताका पाशांव ताका बंदी केल्ल्या घडयेंत हांव नो. देव जावन आपलें देवपण सांडून ही लेफ्ट इज थ्रोन ताचें सिंहासन सांडून देव जावन आसलो मनीस जातना मोरयेच्या गर्भांत ताचो पाशांव सुरू जाला. जेजूचो पाशांव सुरू जाल्लो मनीस जाल्ल्या घडयेंत हांव आनी त्या घडयेंत हांव ताणें आमकां देख दिल्या. कशें कश्टान मुखार वचा जाय. देवाच्या कुशेक कल्थी मान घाली जाय आनी कसो सोंसणीक जाय आनी तो प्रवाद आज आमी पयल्या वचपांत आयकलो वा आमी आयकता इसाया प्रवादाच्या. आनी जुदासाक सयत जेजू अपमान करिना. आमी मोगाळ भवानी म्हण आमी म्हणटा वी आर नॉट बॉर्न विथ द मिशन
we are born into her mission. आम्ही चिंतूय आम्ही सोडवणेंत वा त्या मिसावांत आम्ही जल्मल्याम ऑलरेडी. देखून आम्ही आमच्या जिवितांत मेळ्ळे अवकाश कशे घेता देवाच्या योजनान सोडवणेंत आसूं. आम्ही आमकां मेळिल्ले की एक अवकाश सांबरो एक आराधन कशें घेता, एक मिसाचें बलिदान कशें घेता, कसलो आमी मानवा. हाऊ डू वी रिस्पेक्ट आवर गॉड. ह्या देवाक आमचे खातीर इतलो खलतो आनी इतलो बोळो वा सोसनीक जावन सगळें केल्लो. आज सुमया सुमया आमी आसा ओंगी, सुमया बराबर आमी चमकत ओंगी, वा आमी आमची सुखुशी करता. मळ बाबा आनी भयणी इकडी बोर दोळदांप्या क्लोज आवर आयज. निमाण ह्या 3 दिसांक आमी मॅट काडूंक आसा. सुमयाची ती सोडवणेची गणितां नियाळोवंक आसात. सुद्दां आसा बरी आमी जावचें नाका. सुमी आमकां खेडिना, सुमी आमकां अपमान करिना, सुमी आमकां नेगारी करिना. पूण एक घडी आमी नियाळ्या हांवें कितें केलां. आमी आज ह्या संवसारांत आमच्या जिवितांत मेळिल्ले अवकाश सुमी आमकां मेळोवंक येतना सुमयान दिल्ले अवकाश आमी कशे काण गेल्यात. आमच्या बेसा प्रकार, आमच्या जिविता प्रकार. तरी घडी दोळदांप्या सुमयाची कृपा आमी मागया. साध्य जाल्यार दिमी गेल्या वय आमी दिमी घाल आस्य सुमयाक. आज आमचे चिचू आमी बसावया, सांगया हांव तुज्या योजनान मुखार येता सुमया. हांव तुजे सोडवणेचें येवचें म्हज्या जिवितांत जें कितें म्हाका तुवें दिलां हांवें दिताय. आय विल गो, आय विल टेक. हांव घाण घेता. कित कवया आमी तुजी कृपा, तुजी काकूळ, तुजी दया मेळ्ळ्या सुमया. F4 पेज 153. तुजी कृपा, तुजी काकूळ, तुजी दया मया सुमया. तुजी कृपा, तुजी काकूळ, तुजी दया मया सुमया. तुजी कृपा पुरती सुमया, तुजी काकूळ वरती सुमया. तुजी दया मया दनिया, तुजी कृपा वरती सुमया. वय सुमया. तुजी काकूळ वरती सुमया, तुजी दया मया दनिया. वय सुमया आमकां अवकाश करून दिता. पेद्रूक सैतान नेगार केल्यार ताका सोडलो ना. एक काकूळ तुजी देस ताचेर घाली, आज आमचेर घालता सुमे. सुमयाक आमचें जिवीत आज दिता आसतना आमकां समर्पण करतना ताच्या योजनान सोडवून मुखार वचोंक निश्चय करता आसतना सुमी आमकां कृपा दिता. सुमी आमची दया कर. परत ताच्या वेंगेन आमकां घेता. मागया आमी आमकां समर्पया. आमच्या कुटुंबांक मोगाच्या आंगरी एकल्यांक भेटोवया. सुमी दया करूं ताची कृपा आमकां दिवं सुमे सांग म्हूण आमी मागया. तुका नेगार केल्लेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले. तुजे काकूळ ती द्रश्टे काळिस्ताचे उमाळे. सुकापली वळकोन गळगळ्या रडोन जिवीत तुका समर्पिले. सुकापली वळकोन गळगळ्या रडोन जिवीत तुका समर्पिले. तुजी कृपा, तुजी काकूळ, तुजी दया मया सुमया. तुजी कृपा वरती सुमया. तुजी काकूळ
वरती सुमिया तुझी दया मयादनिया होय मगाळ भवानी आसमकास आम्ही बेडीतच विविध समाय बटवूया या सगळ्या संवसारा खातीर आम्ही मागया विविध राष्ट्रां खातीर जी कोण आस देवाच्या योजनेंतल्यान भायर आसा सैतानाक देवसरा किडें दिता झगडी आनी विविध तरांचो स्वार्थ आनी हे सगळें घेवन जिवन आसा तांकां समर्पण करया आमचो देश आमच्या देशांत चमकलें एलीस विविध पार्टी विविध सण मुखेली आनी वोट घालचे एका व्यक्तीक आमी बटवया समयाची विशेष कृपा समयाची काकूळट आमी मागया हर एकल्यांची मना काळजां वळखून सो तो एकलो मात्र जावन आसा तसो तो उगड म्हणून ताची खुशी ताची योजना जारी जावं म्हणून आमी मागया मनी प्राण कश्टून सो आमचो लोक कोणी आमचे कडेन मागण्या विचारला संगा आमी मागता म्हणून बसयला तर सुमयाची काकूळ कृपा तांचे खातीर आमी मागया तुका विकृत केलेल्या सुदासाचे पाय तुवें धुले पराधीन करता तें जानासो जीवनाक ताका बसयले काकुळती दाखोवन दया ती दाखोवन पातक्याक म्हाका भर तुजे कुरपे काकुळती दाखोवन दया ती दाखोवन पातक्याक म्हाका भर तुजे कुरपे तुजी कृपा तुजी कृपा तुजी काकूळ तुजी दया मया सुमिया तुझी कृपा वरती सुमिया तुझी काकूळट वरती सुमिया तुझी दया माया तुझी दया माया धनी आम्ही स्तुती कर मागया हालेलुया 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 ओय सुमिया तुझी कृपा आमकां दी काकूळट आमची कर दया आमची दाखय सुमिया आम्ही सुमिया आज तुका तुझ्या योजनान मुखार सरूंक आमी सुमया निक्षेव करता आमचेर दया कर सर आमच्या बांदपास बंदडेंतले पिडेंतले हर एक संकश्टांतले आमकां निवार वायटांतले निवार जीसस ब्लेस अस हील अस डिलीवर अस सैंक्टिफाय अस थैंक यू लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जल्मा दिवस आचरण करची लिओरा डिसोजा तिरुपूर पेटनेशिया यूके 49th birthday Preeti आणि नीति डिसोजा कुलशेखर 80th birthday Leticia डिसोजा अर्गांदिंग विसरला एबेल सैमुअल मेनेजिस दुबई नॉर्मन मेलिशा फर्नांडिस दुबई सुनीशा फर्नांडिस आयरिन डिमेलो मैंगलोर बरें काम मेळ्ळेल्या खातीर फ्लेविटा डिसोजा आंबेबोळ प्रत्येक तसवांग मगतां बरे भलायके खातीर हिल्डा कास्तेलिनो सीमा कुवेलो पलिमार Anita D'Souza Marentar बरी भलायकी तशेंच बेगीनच बरें जावचे खातीर hand and knee fracture by Monica D'Souza Bangalore देवदीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता कामिल आनी मार्गरेट फर्नांडीस गरजेवंतच्या आत्म्याक रीटा डिकुन्ना सल्डान आनी मेनेजिस कुटुंबान सल्ल्या खातीर फ्लोरी डिसोजा महाकळी मुंबय फेलिक्स मार्टिन डिसोजा वडाला मुंबय कार्मेलिना डिसोजा गोवा जॉन विक्टर गुंजाल्विस मडेंतर रोशन मिरांदा होन्नावर थॉमस आणि फ्लोरिन मस्करेनस बारकूर पुलगदल्यात मेगदी आलिस अल्मेडा आतूर देवदीन आलिस आणि लॉरेन्स फर्नांडीस बेळ्ळूर तशेंच सेकंड डेथ एनिवर्सरी मास लीना लोबो आता सुमे सोर तसो आमची बेटोन सुमेचे बेसांव आमी जोन घेवया
सोमिया तुका दिन वाचलेल्या धनिया महिमा तुझी देखली वरती दया भोगली काळजांत नरगां दिता तुका नावाडतेल्या सोमिया तुका दिन वाचलेल्या धनिया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन आमी समेस्ता ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाले हांव देवाक अर्गां दिवंक ताची स्तुती करूंक आनी ताचें आराधन करूंक. प्राजिताच्या काळाच्या अखेरीच्या हप्त्यांत भगवंत हप्त्यांत आमी आसा. आज निमाणो बुधवार जावन आसा. फाल्यां सावन आमी आमच्या भावार्थाचे ह्या आत्मीक जिणेचे चड म्हत्वाचे दीस आचारस्थितेले हांव. निमाणो ब्रेस्तार, निमाणो शुक्रार, आलेलियाचो शनवार आनी पास्कांचो आयतार. जेजूच्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी उडास आनी नियाळ करतले हांव आनी त्या दिसांच्या देवस्तुतींत आमी भाग घेतले हांव. आयच्या वांजेलांत आमी आयकतले हांव जेजू आपल्या शिसांचवें पास्कांचें जेवण जेवता आनी जेवणा वेळार तांकां तो मुखल्या दिसांनी कितें ताच्या जिवनांत जावचें आसा गी घडचें आसा गी म्हणल्या विशयांत तांचे कडेन उलयता. सांगतास तो जुदासाक इशारो दिता की जुदासान तयार केल्लें योजन तो जारी करून दी म्हणून. थोडो वेळ आमी मौन रावया. ह्या विशयांत आमी ह्या चिंतनांत आमी थोडे नियाळ करया. आमच्या जिणेंत आमी केल्लीं पथकां उडास करया आनी देवाचें बोगसाणें मागया. अशें आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमकांच तयार करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी चोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. चोरपोदेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट. प्रार्थुया. चोरपोदेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा आमचे खातीर कुर्सार मरोन तुज्या पुतान सैतानाचें बळ मोडलें. तुजे अगणित जाणवायेचे आनी मोगाचे हे येवजणे पासत आमी तुका दिन वाचता आनी ताच्या संगता एक दीस आमकांय पुनर्जिवंत कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
थो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सष्णच्या सष्णा आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. तकलेल्यांक दैत दिवचे एक उतर सांगोंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एक शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागरण करता. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगवाडला आनी हांव उपराटूंक ना, हांव पाटी सरूंक ना. म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजें काड ओडतेल्यांक हांवें म्हजें पोले दाखयले. केडण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें आकमनाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हणून हांव जाणा. म्हाका न्हीद करून दिता तो लागींच आसा, तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत. आमी सांगाता सदरे मुखार वचुया. म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावो. पळया सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. हांव गुन्यांवकार म्हणून कोण थारायत. देवाचें उतर. देवाचे वडोवकार. तुजे उदंड दायेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. तुजे उदंड दायेन म्हाका आयक सर्वेस्परा. ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. तुजे पासो तूं देवा ही निंदा हांव सोंसतां. तुजेच पासो ती लज हांव भोगतां. हांव जालां म्हज्या भावा भयणीक परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका केण्टेल्यांचो केबदाव म्हजेर पडत आसात. तुजे उदंड दायेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. केबदायांनी सिंदला म्हजें काळीज, निवला म्हजे जिणेचो संतोश. कोण तरी दया करीत गाय म्हणून आत्रेगान आसलो, कोणूच ना जालो. कोण तरी बुजवान दीत गाय म्हणून आशेवन आसलो, कोणूच मेळना जालो. हांव भुकेलो आनी तांणी म्हज्या कानांत घालो कोडू बोळ. हांव तांडेलो आनी म्हज्या पियेवणांत घालो शिरको. तुजे उदंड दायेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाकोणतलों. अर्गां स्तुती करन ताची महिमा वर्णितलो. हें पळोवन दुबळी धाकटीं संतोसतलीं. देवदर्शनां आशेतल्यांची काळजां नव्या उरूपान भरतलीं. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. खोड्यार आसलेल्या आपणाची तो बेपरवो करिना. तुजे उदंड दायेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. नमान तुका आमच्या राया. तूं एकलोच आमा पातक्यांची दया करताय. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा प्रमाणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया.
उपरांत 12 एकलो जुदास इस्कारियोत नावाचो प्रधान याजका सरशी गेलो आनी म्हणालो, हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात. तांणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली आनी त्या दिसा थावन ताका धर्न दिवंक एक बरो संद्राप सोदतलो. फूग नातलेल्या उंड्याचे परबेच्या पयल्या दिसा शीस जेजू सरशी येवन म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करी जंय म्हणून तुजी खुशी. जेजून तांकां सांगलें, शहरा भितर फालाण्या मनशा सरशी वसा आनी ताका सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हजो वेळ लागीं पावला. हांव म्हज्या शिसां सांगता, तुज्या घरांत पास्काची परवण करता. जेजून सांगलेल्या प्रमाणे शीस गेले आनी पास्कांचें जेवण तांणी तयार केलें. सांज जातच आपल्या 12 शिसां सांगता जेजू जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना तो म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदलो एकलो म्हाका घातान पराधीन करतलो. शीस आकांतले आनी एक एकलोच, हांव वेतो सोमिया अशें विचारी लागलो. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, जाणें म्हज्या सांगाता अलंगणांत हात घाला, तो म्हाका पराधीन करतलो. मनशापूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें, पूण ज्या कोणा मुखांत मनशापूत पराधीन जाता ताका हाय काठा खाठा. जल्मोंकूच नातलो जाल्यार त्या मनशाक कितलें बरें आसतें. तितल्यार घातान पराधीन करूंक वेतेल्या जुदासान म्हळें, हांव तो मेस्त्री. जेजून जाप दिली, तुंच तें सांगताय. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एका व्यक्तीचें मोल या महत्व आमकां कळचें, तो या ती व्यक्ती आमचे थावन पयस गेल्ल्या वेळार. दाखल्याक आमची चड मोगाची मनशां देवाधीन जाल्या उपरांत ती या तो व्यक्ती आमकां कितलो मोगाचे जावन आसलो की म्हणून आमकां उडास येता आनी आमकां कळटा. हर एक दीस आमकां ताच्या मोगाचो उडास आनी त्या व्यक्तीचें मोल आमकां समजता. जावं तो व्यक्ती आमचो घोव, आमची बायल, आमची आवय या आमचो बापूय. म्हज्या सयऱ्यांच्या घरा या शेजाऱ्यांच्या घरा कोणी देवाधीन जाल्ल्या वेळार हांव तांकां मेळोवंक आनी बुजोवंक गेल्ल्या वेळार दादल्यान म्हाका सांगिल्लें उडास येता, म्हजी बायल सरल्या उपरांत म्हज्या जिवाची एक खूसच मेल्ले बरी जाता फादर म्हणून. आनी एक दाखलो तुमकां सांगचो जाल्यार, एक दादलो मस्त पियेतलो आनी ताच्या बायल्या भुरग्यांक खेदाळाय दसतलो. ताची बायल तो खेदाळा मरत घी म्हणून राखून आसली. तिका तितलोय त्या मनशाचो कांटाळो आयिल्लो. एक दीस तो दादलो मेलो. थोड्या दिसा उपरांत त्या स्त्रियेक बुजोवण दिवंक म्हणून हांव तांच्या घरा गेलो. भुरगीं इस्काला गेल्लीं. ती भायर बसून कंतिश्ट जावन बशिल्ली. हांवें तिचे गडे उलयले वेळार ती म्हणाली म्हाका, तो मेल्या उपरांत म्हजो जीवच गेलो फादर. कितेंय जावं जी, कितलोय पियेल्लो जावं जी, घरांत पडनासलो. तो आसतना इल्लो आवाज आसलो, पूण तो गेल्या उपरांत घरांत आवाजच ना. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, वय खंयच्याय वस्तूचें मोल आमकां कळचें, ती वस्त आमी होगडायल्या उपरांत. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, जेजूक 30 नाण्यांक विकूंक जुदास येवजण करता. ह्या 30 नाण्यांचें महत्व कसलें म्हणून आमी समजुया. जकारिया प्रवादीच्या पुस्तकांत 11व्या अध्यायांत आमी वाचता, इस्रायलांत
एका गोवळ्याची कूल 30 शेकेल या 30 नाणी जावन आसले. तुम्ही जाणांत इस्रायलांत मस्त गोवळी आसले, तांच्या हिंडांक पोसूंक ते गांव गांव वेतले. तसल्या गोवळ्यांची कूल या सांबाळ 30 शेकेल या 30 नाणी जावन आसले. तशेंच दुदेवांच्या समाजींत एका सेवकाचे मोल 30 नाणी जावन आसले. दुदेवांच्या काळार तांच्या समाजींत सेवकांक विकतले आनी मोलाक घेतले आनी सेवकांचे मोल 30 शेकेल या 30 नाणी जावन आसली. हे आमी निर्गमन ग्रंथाच्या 21व्या अध्यायांत वाचता. 30 नाण्यांचे मोल चड या उणें म्हण न्ही, पूण जुदास जेजूक इतल्या उण्या मोलाक या इतल्या उण्या म्हण पयशांक विकूंक या विकृत करूंक तयार जाल्लो. जुदास 3 वर्सां जेजू सांगता जियेलो. जेजून ताका आपलो इश्ट या शिच जावन विंचुल्लो. जुदासान जेजूची शिकवण आयकून ताची असर्यां पळोवन जेजूचो चड लक्षिल्यान पाटलाव केल्लो. पूण ताका जेजू आनी जेजूचें मिसांव खंडीत समजोवंक ना. जुदासान जेजूची असर्यां पळयल्लीं, पूण ती असर्यां केल्ल्या असर्यांगाराक तो पारखूंक शकलो ना. जेजूची शिकवण ताणें आयकली, पूण मेस्त्रीक पळोवंक तो शिकलो ना. जेजूचो पाटलाव ताणें केलो, पूण सारकी दिशा ताका दिसली ना. सैतानाच्या बुलोवण्याक पयशांच्या आशेक लागून आपल्या मेस्त्रक आनी चडवणदाराक जुदासान विकृत केलो. ताका सगळें समजतना वेळ उतरलेलो. 30 रुपयांची नाणी प्रधान याजकाच्या पांयांतला उडोवन काळोखांत वचून ताणें जीवघात केलो. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आपले पातक वळखून आपल्या मेस्त्रीचे भोगसणे मागचो अवकाश जुदासाक मेळोवंक ना. भोव बिडमतीची स्थिती जुदासाची. मोगाचेनो, आमी आमच्या जिवितांत जुदासा बरी जाय नये. जेजून कश्ट सोंसतना आमी आमचे कश्ट सोंसून जेजूक सांगात दिवया. शरिराच्या सिमां बरी जेजूच्या कुर्साच्या वज्याक आमी खांत दिवया. एकामेकाच्या कश्टां दुखांत आमी सांगात दिवया. अशें जेजूच्या कश्ट मरणांत आमी भागीदार जावया. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमकां समेस्तांक देव ताच्या कृपेंत भरून दी. आमेन. घे बापा हो फळ वावरासो तामच्या मोगासो कळत्या काळजान वरत्या मोगा तुकाच भेटोसो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौरपदीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हणून मागात. हे तुमच्या आत्मचें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एक्या पयसवेच्या दावा सर्वेस्पर म्हणून घेवं. सर्वेस्परा, जेजूच्या कश्टा मरणाचो गोड संभ्रमून आमी तुका भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. ह्या गुठांत आमकां मेळटा तो ताच्या कश्टा मरणाचो फळ आमचे भक्तिवंत जिणयेंत दिसान दीस वाडासो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां
उबारुया. आम्ही ती सर्वेस्परात उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासूया. वय अशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीधराने सष्णाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो. तुझ्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आणि आमची काळजां करूंक पावले. तुझे महिमेची वाकणणी आपल्या कुर्साच्या उतरा वयल्या बळान जेजून संसाराची नीत केली आणि आपली पदवी फांकयली. देखून आता सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबाराचो सर्वेस्परतो. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुसेन कस मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरें जेवण दतच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान धीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवेताचो उंडो आनी सडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या साखी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे शगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगिवन जुसे तिचो पती भगिवन अमदुता आनी सर काळी तुका आमान वयल्यान विशेष करून सार नोळम सुगडणार. जुजे फ्रेनाड मेडसन येसवळीचे माटतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सचनाच्या सचना आमेन. आमच्या तोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझे खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. तुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सशनाच्या सशनाक. आमेन. शुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती. शिळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमची म्हाका पावना म्हाका भलायकी. सोम्या दिखान सर्गीचे ओशानत मी जिनेचे दैवीची नाताम का मोगान एकटावचे दी सोम्या देणे तुझे. प्रार्थुया. सर्पदुदारा देवा आमच्या विश्वासी बापा आमी तुका समर्पिलां तें बलिदान तुज्या पुताचें मरण प्रगट करता. ह्या ताच्या मरणा वरवीं तूं आमकां अमर जिवीत दिताय म्हणून आमी बावरतान सतमंतांव. ते महिमेवंत अमर जिवीत पुनर्जिवंतपणांत आमकां मेळटले म्हणून थीर बरवसो धरून ह्या दुखाच्या खोंडांत आमच्या क्रिस्ती आपोवण्या प्रमाणे थिरान चलोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सोरस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. देवा दया काकुतीच्या बोगस पापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेजू हांव काकूत मागता दितलोय म्हूण पातयता. सर म्हजी पातकां काटाळता आयच्यान ती सकळ सांगता.